तातूंतल्यान सगळ्यांक गोंयकारांक शुभेच्छा दिता. एक म्हत्वाचो निर्णय आनी इनिशिएटीव आमच्या मुख्यमंत्र्यान घेतला, तातूंतल्यान ताणें क्लीन आनी ग्रीन गोवाचो मोहीम चालू केल्ली आसा. 5 जून ते 5 सप्टेंबर जवळ जवळ 10 लाख झाडां लावपाचो उपक्रम जो घेतला, तातूंत ताणें उलो मारला सगळ्या लोकांक, पूर्ण जनतेक. तेन्ना एक ह्या माध्यमांतल्यान पर्यटन खात्याचो मंत्री आशिल्ल्यान हांवूय उलो मारता विद्यार्थ्यांक, संस्थेक आनी सगळ्या ग्रामस्थांक जे गोंयभर आसा की तांणी एक झाड तरी आपले लावचें. हांगा जेन्ना प्रधानमंत्र्यान उलो मारला एक पेड माँ के नाम, तेन्ना सगळ्यांनी आपल्या आवयक म्हणजे मातृभुमी ह्या मोगान जी मातृभुमीच्या मोगान आमी एक झाड लावचें आनी तें झाड फक्त लावन ताजी परत पळोवप. कित्याक आमची आवय आमचे जशें प्रेम करता तशेंच आमचें प्रेम त्या झाडार आसपाक जाय. आनी झाड फक्त आज लायलें जावचें ना, तें पळोवन तें कशें वाडटा मोगान वाडोवचें पडटलें. आनी तातूंतल्यान जेन्ना हे उपक्रम 10 लाख झाडां लावपाचे आसतले, ते सगळ्यांच्या सहभागान म्हाका दिसता पूर्ण तरेन आमी हे यशस्वी करूंक शकतले. एक वटेन आमी एक संकल्प सगळ्यांनी घेतला, जशें प्रधानमंत्री उलो मारला रिड्यूस, रियूज आनी रिसायकल. त्या हातूंतल्यान आमकां खबर आसपाक जाय आमचो ओन्ली वन अर्थ म्हणून, आनी एक अर्थ सांबाळटले आनी फुडल्या जनरेशनाक करतले जाग्यार दवरतले. त्याकडे सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आमी मंत्री आमदार म्हणूनच न्हय, पूर्ण जनतेची स्थितीत रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा पर्यावरण राखपाचें. पर्यटन मंत्री आशिल्ल्यान रिजनरेटीव टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान आमी पर्यावरण राखपा खातीर तातूंतल्यान एक इम्पॉर्टंट पिलर जो आसा इकॉनॉमी आनी सोसायटी सोडली जाल्यार एनवायरमेंटाची. पर्यावरण राखचें, सस्टेनेबल मेजर्स घेवचे आनी नेक्स्ट जनरेशनाक हे पूर्ण गोंय सोबीत गोंय, सुवर्ण गोंय तांकां भोगपाक मेळचें ह्या विचारधारान हो सरकार पावलां काडटा, पर्यटन खातें पावलां काडटा. आनी लोकांक जनतेक तेन्नाच आव्हानूय करता की असले वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जे आसतात टू क्रिएट मोर अवेरनेस एंड वी स्टार्ट विथ प्लांटेशन. इट इज इम्पॉर्टंट टू प्रिजर्व आवर ग्रीनरी एज ग्रीन गोवा एंड ऑल्सो लुक एट क्लीन गोवा.